पारोडा मुखेल कॅनलांत उदक सोडटकच उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान कनालाची ड्रेनेज फुटून उदकाची नासाडी जाली। हो मुखेल कनाल आसून ताचे मेंटेनन्स जायना, हाका लागून असल्यो आडमेळी निर्माण जाता। थळाव्यांनी संबंधित खात्या आड तिडक उक्तायली। आज आमी आसात ते पारोडा आसात आनी पारोडातून पळयतात की जो कॅनल जो आसा वो मेन कॅनल आसा आनी ह्या मेन कॅनलांतल्यान जे उदक सोडलेलें हें उदक सोडटरेक रोखडोच जो वो कॅनल आसा वो सायडीची जी रिटर्निंग वॉल आसा ही कॉलेप्स जाली आनीक जी पोंडांतल्यान ड्रेनेज आसा ही फुटोन जातकीर ह्या ड्रेनेजींतल्यान उदक वचोन आख्खें उदक पिड्ड्यार जाले कडेन आसा आनी एक वटेन हो जो कॅनल आसा वो हांगा फुटले कडेन आसा। हांगा हेजे पयलीं फुटलो आनी त्यांनी पायप घातली आनी तेजे वयल्यान माती घातली। आतां इंजिनियरान सांगला की उदक चड जाल्ले कारणान ह्यो फुटलो म्हणून, पूण हांगा जर प्रत्यक्ष येवन जर पळयलें जायत हांगा हो कॅनल म्हूण तो निवळ केलो ना। हांगा हे कॅनला भितर झाडां जाले कडेन आसात आनी ती लागून आज ही जाला। दुसरी गोश्ट म्हळ्यार हांगा येवपाक कॅनलाचेर वाट सुद्दां ना, लोकांले पांय पडोन हांगा JCB हाडून काम करूंक पडटा। आनी त्याच बरोबर आज सांगले त्या कोताक हो जर रिपेर जर करना जाल्यार ह्या कॅनला सायडीक जितली घरां आसात इतली एक ना एक दीस व्हांवोन वतली म्हण आज जो डेप्युटी सरपंच आसा पारोडा पंचायत हेणी सांगले कडेन आसा आनी बेगीच्या बेगीन हेजें काम जावचें आनीक हे उदक लोकांक त्रास जानासतना सोडून दिवचें म्हणून आज मागले कडेन आसा। पाड्ड्या मुखेल कनालांत उदक सोडिल्लें, उदकाची पातळी चड जाल्ल्यान कनालाची ड्रेनेज फुटली आनी उदकाची नासाडी जाली। कितल्याशाच वर्सां आदलो हो कनाल आसा म्हण आसा। वेर्ना इंडस्ट्रीज, जुवारी इंडस्ट्रींक ह्याच कनालांतल्यान उदक पावता। पारोडा कनालाची दुरुस्ती करपाची जाली जाल्यार उदका स्त्रोत बंद उडोवचे पडटले आनी त्या इंडस्ट्रीजांक उदक मेळचें ना। हाका लागून ह्या कनालाचे मेंटेनन्स संबंधित खाते करिना। थळावे पंच वांगडी सरपंचान तिडक उक्तायली। हे जेन्ना कितें जाता तेन्ना हांगा येतात, हांगा एकट्या सुद्दां इंजिनियरां आनी कोणाक कांय खबर ना ह्या कॅनलाक कितें आहा म्हणटा तें। तांकां तर खबर आसलें जाल्यार ही निवळसाण जाता आशिल्ली। दोनूय सायडीक कॅनलाच्या गव्हर्मेंटान एक्वायर जाग केला एज पर मुगे हाजे प्रमाण जाल्यार 3-3 मिटर। कितें फाल्यां कितें अशें तशें जाल्यार गाडी हाडपाक हांगा गाडी न्ही चलत वचपाक मेळना, हें मेंटेनन्स गव्हर्मेंटालें आनी हे हांगेलें सगळ्या इंजिनियर पळोवपाक सुद्दां येना। हे आतां धांवट येतात ओन्ली बिकॉज ऑफ जुवारी पोट भरपा लागून। हांव सांगता कित्याक तांकां उदक मेळना म्हणून हे धांवट येतात आनी हें काम सुद्दां जुवारीच करता। हांव सांगता तुका हें कांयच तांकां पडूनच गेलो ना। जुवारी आतां आपल्या उदकाक हें उदक बंद जाल्यार तांगे फॅक्टरी बंद पडटा म्हूण ते बाबडे येवन धांवट येवन काम करून घेतात जुवारी। कित्याक तूं रोहित बाब तूं जाणा आसतलो आमी काराळे मोडिल्ले तेन्ना पयले ते जुवारी सगळे स्टाफ थंय काम करतालो, गव्हर्मेंटाक कोण नाशिल्लो एकटो सुद्दां। आनी आज हांगा हें तेंच आतां हाडटलो माती घालतले जपा जप पळयतलो। हे हाजी लेंथ पयल्या 5.5-6 मिटर रुंद आसा आनी त्या रुंदाये तुमी 2 मिटर 1.5 मिटराक 2 पायप घालता आनी उदक फ्लो करतात। सांगपाचें म्हणल्यार आतां हो कॅनल म्हाका दिसता करून जवळ जवळ 18-20 वर्सां जाली हो कॅनल बांदून हेका उदक सोडलें जाल्यार, पूण ताचे नंतर हाचे प्रॉपर जे पळय मेंटेनन्स जावपाक जाय आशिल्लें तें जायना। ताचें कारण म्हणल्यार कितें आसा, हांवें म्हणल्या त्या प्रमाणे आतां तेका हेजें उदक जें आसा तें इंडस्ट्रीक वता, वेर्ना इंडस्ट्री किंवा जुवारी इंडस्ट्री जायते इंडस्ट्रीक वता। सो तो बंद मेंटेनन्सा खातीर बंद दवरलो जाल्यार तेंचे त्रास जाता, तेंचो लॉस जाता, ताच्या कारणान लागून ताची सारकी मेंटेनन्स करपाक पडना। सो हांवें उदोळूच सांगलां की तेजेर कितें तरी उपाय योजना करून ताचो कितें तरी ताका ऑल्टरनेटीव अरेंजमेंट करून हो रिपेर करपाची गरज आसा। हांव सरकाराच्या नदरी हाडपाक सोदतां की हो जो कॅनल आसा त्या कॅनलाच्या बाजूक खुबशीं घरां आसा आमच्या हांगा तुमी पळयतात। फाल्यां जर हाका कितें जालें जाल्यार ही घर सुद्दां वचपाक शकता आनी लोकांच्या जिवाकय बी कितें हानी जावपाक शकता। सो हें फुडें जावचें न्ही, ताका लागून हांव मागतां की हेजें जाता तितले बेगीन कितें तरी मेंटेनन्स करून हाचो सारको रिपेर करून हांव हेजें परमनंट हेजें कितें तरी उपाय योजना करपाची गरज आसा। म्हाका मॉर्निंग कॉल येयल्लें की कॅनल ब्रेकडावन जालो म्हणून हांवें ते बेगीन फोन मारलो WRD आनी तशेंच आमचे MLA कोंकणी कॉन्स्टिट्युएन्सी ताकाय फोन मारलो आनी ताणें सांगिल्लें आपूण तांकां ऑफिसरान धाड म्हूण आनी ते येयले चोवपा आनी तेमी रेस्टोरेशन वर्क इन प्रोग्रेस आहा तेंगेलें आनी कितें जालें आनी तें हें जावपा कारण म्हळ्यार की ते कॅनल ते उदक चड सोडा आनी ते कॅनल ओवरफ्लो जावन तें ब्रेकडावन जालां आनी हे प्रमाणे ते आखी लिकेज जाल्या। कनालाचें लुकसाण जाल्ल्यान संबंधीत खात्यान ताकतिकेन दुरुस्ती कामांक सुरवात केल्या।
फाल्यां मेरेन हें काम पुराय जातलें. PWDच्या ईन आश्वासन दिलां. आणि म्हाका हांगा चार्ज आहा आमी इन्स्पेक्शन केलां सो कॅनलात कांयच जावं ना. आमची क्रॉस ड्रेनेज आसता पळय क्रॉसींग तें कितें जालें तेका थोडीशी माती गेली आनी थोडीशी लिकेज जाली. तें कित्याक जालां आमी उदक मातशें चड गेलें रिवर्स फ्लोवाचेर ती माती गेल्या. सो आमी आतां तें इन्स्पेक्शन करून आमी आज नाल्यार फाल्यां म्हणल्यार ते रिपेर जातले पूण कॅनलाक कांयच जावं ना. उदकाची कांय हें ना नो इश्यू. फक्त हे जे एक्स्ट्रा ड्रेनेज असले ड्रेनेज आसता पळय ती आमची मातशें माती तेजी गेल्या लिकेज लूज जाले. सो आतां JCB हाडल्या तुमी पळया JCB हाडल्या आनी ट्रकूय बी हाडल्या मातयेचो. बाय इवनिंग म्हळ्यार जातले फाल्यां म्हळ्यार जातले फाल्यां म्हणल्यार पूण ही कॅनलाक कांयच जावं ना. पूण एक उदका बी कोणाक त्रास आसा अशें शेतां बी ना उदक फ्लोच आसता. फ्लो चालू आहा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.